मगाच्या बा बिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या बसपांत तेजे केल प्रवादी देवाचें दर्शन पळयता. सरेस्पर देव ताका एक ग्रंथ कवळो दिता आनी ताका सांगता तो उक्तो कर तेका. आनी हांवें तो केलो आनी म्हाका तो मावा भशेन गोड लागलो म्हणून हेजे केल प्रवादी सांगून आसा. उपरांत सरेस्पर देव ताका सांगता वच आनी म्हज्या इस्रायल प्रजे लागीं उलय. ह्या दर्शना मुखार सरेस्पर देव हेजे केल प्रवादी सांगता की हांवें तुका म्हजो प्रवादी जावन विंचून काडला. म्हजें उतर तूं आयक. तुज्या जिवितांत तें बरें नियाळ आनी त्या प्रमाणे तूं जिये. आनी उपरांत तेंचे उतर वचून इस्रायल प्रजे परगट कर म्हणून ताका हो संदेश दिवन आसा. वय देवाचें उतर मोलादीक जावन आसा. देवाच्या उतरांत सगळे देवाची खुशी, देवाचो मोग, देवाची काकूट आनी दया देवाच्या उतरां टापून आसा. ती आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केला. आमचें जिवीत नंदन जाता, सुपळ जाता. त्या देखून देवान आमकांय ताचें उतर परगट केलां. इस्रायल प्रजेक प्रवादी मुखांत परगट केलें. पूण आमकां वर्तें भाग पावो जाला. देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारी धाडयें ताचें उतर आमकां परगट केल्लें आसा. त्या देखून देवाचें उतर आमचे वर्ती ग्रेस्कांनी भंडार जावन आसा. त्या देखून देवाचें उतर आमी बरें करून आमी आयकून घेन त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता, सुपळ जाता. तें आमकां मावा भशेन गोड लागता. देवाचें उतर आमी आयकल्लें, वाचल्लें, आमच्या जिवितांत स्विकार केल्लें तें आमी हेरांकी परगटूंक आसा. असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें आपोस्तल जेजू लागीं विचारतात सर्गींचे राजा सकटावर न्ही व्हड कोण. तवळ जेजू एका ल्हान भुरगे घेवन ताच्या मुखार दवरता आनी सांगता तुमी मन बदलून ह्या ल्हान भुरगे बरें जाल्ले करीत सर्गींच्या राजांत तुमी रिकचे नात. जो कोण कालतो जावन ह्या ल्हान भुरगे बरें जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो म्हणून तांकां जबाब दिता. वय आमकां हर एकल्याक समाजीन लोकां मुखार वर्तो जावचे पयलो जावची अपेक्षा आसा. त्या देखून आमी ग्रेस्काय जोडता, शिकता, अधिकार आमी आशेता. पूण आमी अधिकार जेवन ग्रेस्काय जेवन घेवन आमी देवा मुखार वर्ते जावं जायना. देवा मुखार वर्ते आमकां जावं खुशी आसल्यार जेजूस आमकां दुसरी वाट दाखोवन आसा. त्या देखून एक ल्हान भुरगे बरें आमी सादे बळे घालता जाल्यार मात्र आमी देवाक पसंद जाता. ल्हान भुरगे थंय जायते अशे गूण आसतात. ती मोवाळ, दयाळ, विधेय, आपल्या आवय बापायचे ती होंदून रावतात, ती सत उलयतात. असले जायते अशे गूण ल्हान भुरगे थंय आसतात. त्या देखून हे सगळे अशे गूण आमच्या जिवितांत आमी मरता वरेक आमी आसा करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी जियोंक जाय. अशें ल्हान बरें भुरग्यां बरी आमी सादे बळे घालता जाल्यार आमी देवा मोगाचे जाता. ल्हान भुरग्यां बरी आमी संपूर्ण देवाचेर आमी होंदून रावल्यार, देवाक आमी विधेय जाल्यार, देवाचेरच आमची पातळी आमी दवरून घेवन आमी कालतेपणान जियेल्यार आमी देवा मुखार आनी मनशा मुखारय वर्ते जावं पावता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.